The gym, located in the government premises at Netravali, is in a highly unsafe and neglected condition. The building, originally allotted for the Women and Child Development Department, was handed over in 2007 to be used as a gym by Netravali Yuva Manch. As per gym members in 2018, they took official NOC from the Women and Child Development Department for repairs, and former MLA of Sange, Prasad Gaonkar, initiated the repair process. However, due to political barriers, the work was abruptly stopped. 7 years have now passed and no repair work has taken place. हांव आसा नेत्रावळी सांग्यार आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान हेचें पळयतात घर. हें जावन आसा हांगचे नेत्रावळी युवा मंचाचें जिम. आतां ही जी बिल्डींग आसा ही खूब ओल्ड बिल्डींग आनी ही पयलीं वुमन एंड चायल्ड हेचे अंडर आसलेली ही बिल्डींग आनी मागीर 2007 हांगा जिम घातलें आनी तेजें उद्घाटन बी थाटामाटान जालें आनी मोठी मोठी आश्वासनां दिलीं की हांगा अशें दितले फॅसिलिटीज तशें दितले फॅसिलिटीज. आतां पळोवंक शकतात हे जिमाचे हाल. वयले तो हो सगळो बँड जाल्लो आसा, सगळी ल्हारांशी जाल्ली आसा. तशें भितरल्यान जिमाची सेम कंडिशन आसा, सगळें उदक पडटा. तशेंच हांगा पळयात हे नळे जे आसात हे एक एक करून पडटात. हांगा कितलेशेच भुरगे जिम मारपाक येतात आनी खंय तरी जिम मारता सपोज हें कोसळलें जाल्यार कोणाचोय जीव वचोंक शकता. सो हांगचे जे मेंबर आसात हे जिमाचे तेंचें म्हणणें आसा की हे जिमाची खंय NOC रिनोवेट करपाची 2018 घेतली आनी 2018 हांगा जे आमदार आसलेले प्रसाद गांवकर तेणी खंय तरी पहल केली आनी खंय तरी रिनोवेट करपाचें मुखार व्हरया अशें तेणी म्हणलें. पूण खंय तरी पॉलिटिकली क्रेडीट वचत म्हणून पॉलिटिकल जालो इश्यू आनी हे जे रिनोवेशनाचें काम आसा हें तशेंच उरलें. आनी आतां पळोवंक शकता ही परिस्थिती तुमकां फाटल्याच्यान दिसतली कशी ल्हारां जाल्या ती आनी हे मोडपाचे परिस्थितीन आसा. 7 वर्सां लागली NOC घेवन तरी सुद्दां हांगचें हें जायना. कोणी मरपाचें वाट पळयता काय कितें अशे बी प्रश्न येतात. प्रॉब्लम मागीर कितें हांगा हें सद्या जे न्हिदुली जीम आसा नेत्रावळी युवा मंच एक वांडर आसा. आतां हें भायली जर स्ट्रक्चर जर पळयत न्हू तेजो तो आख्खो म्हाका दिसता पावसांत कॉलेप्स जावपाक शकता. आमी कितले फावटी सरकाराक सांगून हें करपाची बी ट्राय केली. युवा मंचाक प्रेजिडेंटाक बी सांगलेलें. आतां सद्या प्रेजिडेंट बी चेंज जाला पूण हें इतली रिस्की जाला सद्या. हें केन्ना खंयचे हे पावसाक बाबा केन्ना वारें येत आनी केन्ना बरो मोठो पावस पडत आनी हें पडत कोणा हड्ड्यार पडत म्हणून कळना. भायले लोक येवन जिम मारता अशें ना, कितें गांवचोच भुरगो जिम मारता. फाल्यां जर कितेंय जालें जाल्यार गांवचोच भुरगो आमचे पोंदा शिडपाक शकता. सो पाड जावचे पयलीं कितें तरी पाड जावचे पयलीं तें सारकें करपाचें. Like, subscribe, and get notified.